Sia di purificazione आमच्या सूर्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासोबत आणि पवित्रात्म्याचो एकूण तुमचे सगळे आसूं संवसाराचे पाप काडटा ती शिवेच्या जेवणात आपयल्या त्या येसूकली सुभागी मोगाळ भाव भयणानो, आयज आमी आमच्या बोड्डेच्या गांवांत बागयोन जोकी आमच्या आस्काराची दोबाजीक परब समोर तर ह्या बागयोंताची परब आमी तुमकां सगल्यांक आनी खेरीत भाशेन बोड्डेकाराच्या फिरकोसकारांक आमी खुशालकायेन आनी कुरपेन भरलेली संतोशाची आमी ओतरेकता. देवान तुमचेर ह्या बागयोंता उदेशी आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो. Like, subscribe and get notified.